अनुवर्सा म्हापशें शिगमोत्सव मंडळ 42वो शिगमोत्सव मनयता. ह्या महोत्सवाचें आयोजन 15 ते 19 मार्च मेरेन आसतलें. ह्या कार्यावळी निमतान म्हापशां नगरपालिकेचे मुख्य अधिकारी आनी शिगमोत्सव मंडळाचे कार्यकारी अध्यक्ष श्रीक्लेन मदेरा हांच्या हस्तुकीं उक्तावण सुवाळो जातलो. नियमाप्रमाण वेळेचें बंधन पाळून सांजेच्या 4 वरांचेर कार्यावळीक सुरवात जातली आनी रातच्या 10 वरांचेर सोंपतली. 6 मार्चाक राष्ट्रोळी देवळा कडल्यान रोमटामेळ, लोकनाच, वेशभूषा आसतली. 17 तारखेक लावणी शो, 18 तारखेक संगीत नाच कार्यावळ आनी 19 मार्चाक सिद्धकला डान्स इन्स्टिट्युटांतल्या विद्यार्थ्यांचो नाच सादर जातलो. यंदाचो हो आमचो म्हापसा शिगमोत्सव 42वो आसा. गोंयान सगळ्यांत ओल्डेस्ट आसा. पणजे सुद्दां आमच्या नंतर जाल्ले आनी आमचे हो जो रोमटा मेळो जो शिगमोत्सव जो प्रोग्राम आहा तांकां पयलीं मडकयचे सगळे लोक येत ते आपआपले ग्रूप घेवन येत. ह्या वर्सा ह्या इलेक्शनचे कंडक आसल्या कारणान कोड ऑफ कंडक्ट आसल्या कारणान आमकां डेट्स हालोवच्यो पडल्यात आनी हो प्रोग्राम 15 मार्च ते 19 मार्च पर्यंत म्हापशान साजरो जातलो. 15 मार्चाक ह्या प्रोग्रामाचें इनॉग्रेशन जातलें. आमचे म्हापशाचे CO जे कार्याध्यक्ष आसात त्यांच्या हस्ते तो प्रोग्राम जे आमचे उद्घाटन जावपाचे आसा संमेलनाचे रंगोत्सवाचे त्याचे जातले आणि मागीर ते भुरग्यांची फॅन्सी ड्रेस स्पर्धा जातले 15 तारखेक म्हणजे आयतारा आसा. आणि 16 तारखेक तो वार्षिक रोमटा मेळो फ्लोर्स हे आमच्या राष्ट्रीय कडसून टॅक्सी स्टँडाक वर्सा घालून गांधी पुत्या कडेन वयतले आनी ते एग्जॅक्टली 4 सुरू जावपाचे अशें गोवर्मेंटान आमकां इन्सिस्ट केल्लें आसा आनी 10 वरां ते सोंपोवंक जाय आनी प्रायजां ती दुसरे दिसा डिक्लेर करतले आनी प्रायजाची रक्कम ट्युरिजमान आजून आमकां तितकेशी सांगूंक ना ते सांगतले. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका ताळगांवकार म्हापशें.